कुंकळे वाठारात बस आणि दुचाकी मदी भिरांकूळ अपघात घडलो। दुचाकी चालक गंभीर जखमी झाला। गोमेकोत ताचेर उपचार चालू आसा। रस्तो अशीर आशिल्ल्यान ही अपघातांची सुवात जावन रावल्या। सुमार 19 कोटींचे काम हांगा कसलेच योग्य नियोजन नासतना चालू आशिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायली। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते नॅशनल हायवे 17 आसात आणि आमी आसात ते आज कुंकळे आणि आमी सदां सांगले कडेन आसा नॅशनल हायवे 17 हो मळणाचो 17 म्हणत आणि ह्या 17चेर 19 कोट्यांचे जे काम आसा हे कुंकळे उस्किणी पास टू बाळ्ळी म्हणल्यार चालू आसा आणि ह्या हेचेर रस्त्या कुशी गटार बांदतात आणि तेचेर वर वॉकिंग ट्रॅक करपाचे या चलत वचपाचे केले कडेन आसा आणि हेचे खातीर रोड जो आसा हो हितून भितर आनी अशीर जाला आणि हेचे खातीर एक्सिडेंट जातात आणि आज असोच करून जो एक एक्सिडेंट आसा हो ह्या रस्त्यार जाले कडेन आसा आणि एक कदंबा बस जी आसा ही मडगांवच्यान कारवार वताली आणि कारवारचे एक भुरगो जो आसा हो कारवारच्यान जेन्ना मडगांव वतालो त्या टायमार तेजी स्कुटरीचे दोन्ही सायडीच्यान अशी रस्तो जाल्ले कारणान स्कुटरीचो बसीचो आणि त्या स्कुटरीचो एक्सिडेंट जालो आणि जो स्कुटरवालो चलयतालो हो सिरियसली इंजर्ड जाला। ताका मडगांवच्या ऑस्पिशियो हॉस्पिटलां व्हेलो थंय साकून ताका भांबोळ जाल्ले कडेन आसा आणि त्याची कंडिशन जी आसा हें सामकें सिरियस आसा। आमी ह्या जे 19 कोट्याचो तुमी इल्लो 1 मिटर जर रस्तो जर वाडोवन घेतलेलो जाल्यार बऱ्या पडटा आसलो। आज हे गटाराचे तुमी जी सिस्टम करतात तेज खातीर सायडी उबी सुद्दां रावपाक मेळना। आज एक जर बायक आनी एक गाडी ह्या हायवे वयल्यान सुद्दां इतलो नॅरो हायवे आसा हो एक सारको एक्सिडेंटल झोन जाल्ले आहा हो नॅशनल हायवे 66 कित्याक हो पयलीं अरुंद आहा आनी नॅशनल हायवे हांगा वॉकिंग ट्रॅक घालता। जेन्ना वॉकिंग ट्रॅक तर तो स्ट्रेट घातलो तरी रस्तो तरी रुंद जातालो वॉकिंग ट्रॅक आनी वयर केला मदल्यान गटर म्हणून केल्ली आसा। हे फक्त पयशे खावपाचें नॅशनल हायवेन एक साधन केल्लें आहा। आमचो LOP आहा तो आतां कुंकळचो आमदार आहा आनी हो आमचो LOP हो आमचो आख्खो गोंयभर पळयता तेणी मातशी कुंकळी एक नदर मारची अशें दिसता म्हाका। सो हो 19 कोट्याचो प्रोजेक्ट फायदा आसा हेचेर हे किलोमिटरा फाटल्यान 18 ते 19 कोटी अशें म्हणून आयकलां आमी आनी हांवें ताका विचारलेलें बाय सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम आनी ती आमी स्टेट गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केला। आमी आतां नुवें पयला हायवे वेर्णाचेर तो रस्तो रुंद करून तेमी सा सिस्टमॅटीक केला आनी हे कुंकळेच अशें कशें हे घेतलं म्हणून कळना म्हाका। कुंकळे आतां व्हडले टँकरय वयतात कंटेनरय वयतात ONGC हांगा वयली व्हडली व्हडली गाडी वयतात आनी तेन्ना हे इतलें ल्हान कशें हें केलें म्हणून म्हाका कांय समजना। हें करून आनीक ल्हान जालो रोड वयल्यान हो वयर हायट वाडयलो म्हणटच रस्तो ल्हान जालो। हे प्लॅनिंग कसली सरकाराचें तेंच कळना। PWD मिनिस्टरान दिगांबरान हेचेर लक्ष दिवचें हें कितें चल्लें तें नाजाल्यार हेचेर हे एक्सिडेंट आनी जायत रावतले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधवणे, अरुण नायक।